पार्टी ही संघटनात्मक पार्टी. संघटनेच्या आधाराचेरच आम्ही दोनावेल्यान आम्ही 303 पर्यंत आम्ही पावले. आणि ही संघटना जर गट असत आणि कार्यकर्त्याच्या मदीं समन्वय जर सारको असत जाल्यार आमकां जो संकल्पीत 27 जो आम्ही नारो दिला 30 तो आम्ही साकार करतो. आणि म्हाका खुशी जाता की सगळे मतदारसंघांनी व्यवस्थितपणे हे सगळे प्रकोष्ठ मोर्चास आसतले किंवा बाकीच्यो सगळे समिती आसतले, पन्ना आसतले, बाकीचे आसतले, मुतावेले कार्यक्रम आसतले ते सक्सेसफुली जातात. आम्ही ते फक्त भोगावळ म्हणून करना जाल्यार ते प्रत्यक्ष थंय वचून प्रवास करून त्या मतदारसंघान वचून थंयच्यान ताका कावंटर चेक करून अशे तरेन करतात. आणि सरकाराच्यो सगळ्यो उपलब्धी माननीय नरेंद्र मोदीजीच्या कार्यकाळांतल्यो आणि डॉक्टर प्रमोद सावंतान ज्यो गोंया खातीर केल्यो अनेक गोष्टी आसा त्यो अजुनूय लोकां कडेन युवकां कडेन पावना. तांचो प्रचार आनी प्रसार करपाचें काम फुडें चालू आसा. लोकांक ज्या तरेन हें सरकार आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोंयच्या दिशेन वतना जांकां ह्यो सगळ्यो गजाली मेळिल्ल्यो आसा तांकांय बी तांचे कडेन अनुभव आयकूनय ह्या तांकां संघटनेचेर सगळे कडेन स्थान दिल्लें आसा. आणि म्हणून किसान मोर्चे आसतले ते किसानां खातीर केल्लीं कामां तांचे स्तरार पावोवपाक. आमचो मेडिकल सेल आसतलो की डॉक्टरी क्षेत्रांत म्हणजे हेल्थ क्षेत्रांत जे कार्य केल्लें आसा तेंय लोकां कडेन पावोवपाक. किंवा आमच्या बाकीचे सेल्स आसा CA आसतले आमचें बजेट कशें आसता आनी बजेट सकयल पर्यंत कशें पर्क्युलेट जाता तें तांचो आढावो घेवपाक. अशे अनेक ह्या प्रकोष्ठ आनी जे मोर्चे आसा ते वेगळे वेगळे तरेन काम करता. महिला मोर्चा खातीर पयली येवजण्यो केल्यो त्यो महिला मोर्चाच्या माध्यमांतल्यान लोकां कडेन पावप. युवकां खातीर म्हणजे आतां 50 सिटां वयल्यान काँग्रेसच्या वेळाचेर मेडिकलाक दिताले ताजे वयल्यान आतां 250 पर्यंत पावयल्यात. तातूंत 200 भुरगे एक्स्ट्रा आज आमचे डॉक्टर जावन भायर सरता आसतले किंवा ते अनेक गजालीं भितर तांकां स्कॉलरशीप स्पॉन्सरशीप त्याच बरोबर स्टार्टअप आनी काही नवे उद्योग करपाक मेक इन इंडिया डिजिटल इंडिया आदी माध्यमांतल्यान सगळें चालू आसा. म्हणून संघटनेच्या माध्यमांतल्यान फाटीं पळयता. विरोधक विविध सध्या आरोप करीत असतात पार्टीचे. म्हणजे एक सादे प्रश्न न्ही. हांव उलटो विचारता हे सगळे इतले बरे सगळे काम आसा न्ही ते विरोधक म्हणटले माननीय नरेंद्र मोदीजीन हें बरें काम केलें. ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ मेडिकल सायन्साची हें आसा हॉस्पिटलां आसा ती फाटले 70 वर्सां काँग्रेसीन कितली केल्ली ताच्या जोबरान 10 वर्सांनी केली डबल केली हें ते म्हणटले बरें म्हणटले ना. वेल्यान ते म्हणटले ती केली केन्नाच म्हणटले ना ते हें सारकें ना तें सारकें ना तें सारकें ना हेंच म्हणटले. पण 10 वर्सां भितर जादूची काळणी फिरिल्या सारखे प्रगतीपथार काही गजाली होतात आणि ह्यो सगळ्यो त्यो रोखड्यापणे काही विशय जे आसा ते सुटावो करपाचो ताजो प्रयत्न आसा. त्या प्रयत्नाचो भाग म्हणूनच सगळें डेव्हलपमेंट म्हणटात न्ही. आनी तें जर आतां जावपाक लागना अनेक गजाली काडून पळयात भितर. आनी हातूंत भितर ऑपोजिशन हो सदांच क्रिटिसायज करता कारण तांकां रोड आसा की इतले वर्सां आमी सत्तेच्या भायर आसा तडफडटात ते. आनी म्हणटकीर लोकांक भितर हें करप संभ्रमाचें वातावरण निर्माण करप एक नॅरेटीव तयार करप आनी तांकां दिसता की आपूण सत्तेर येतले म्हणून. तें कदापीच जावचें ना. कारण गोंयची जनता ही सुबुद्ध आसा. आमकांय खबर आसा केंद्रान कोणाची सरकार आसा विकासाची कामां कोण दिता आनी स्टेटीन कोणाचें गव्हर्मेंट काम कशें भशेन चलता हें तांकां खबर आसा. आनी म्हणून तांच्यांनी तडफड करपाक शिवाय आनी तांचे कडेन